भाग्यवान पुरुषाचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रूसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 347 दिसाची एक वर्ती बसवणी 347 दिसाची एक वर्ती बसवणी. साम 143 वर्स 8 म्हणटा सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरता. परतून म्हणटा पळय सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरता. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. इकडे म्हणया सांगता म्हणून सकाळी फुडें तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. तुझ्या मोगाचो अनुभव सकाळी फुडें तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुझ्या मोगाचो अनुभव कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरता. कित्याक तुजेर हांव विश्वास कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरता. कित्याक तुजेर हांव विश्वास हांवें चलोंक जाय ती वाट हांवें चलोंक जाय ती वाट हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. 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 कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. कित्याक तुजें काळीज म्हाका कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. एक घडी आमी त्या देवा अर्घा दिवया. देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यान देव दी कित्याक वर्ती बसवणी तुम्ही उसारल्या. परतून फुडें म्हणया सांगता म्हणून सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरता. कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरता. कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. ह्या सकाळच्या वेळार आमची काळजां त्या सोम्याक आमी उबारया. कित्याक म्हळ्यार आयचो दीस आमकां तो चलोवन व्हरता. आमी चलची वाट तो आमकां दाखयता. कित्याक म्हळ्यार खंय घुसपडोंक नसो. हर एक दिसा मोबायलाचो अनुभव न्हय. इवन वॉट्सॅपार खंयच्या कोणाच्या गणिताचो अनुभव न्हय. देवाच्या मोगाचो अनुभव सकाळी फुडें मागीर उरले पुरो पळय. पयले देवाच्या मोगाचो अनुभव आज आमी अनुभव करूंक जाय. त्या खातीर कीर्तनांत हांवें 3 वळी 10 म्हणटा साम 143 वर्स 10 वाचया आमी. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय. कित्याक तूं म्हजो देव. कित्याक तूं म्हजो देव. तुजी खुशी
आज तुझी खुशी कितें म्हण समजून घेवं तुझी खुशी करूं म्हाका शिकय कित्याक तू म्हजो देव कित्याक तू म्हजो देव मुखार तुजो बरो आत्मो तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका सपाट सोलोन व्हरो मार्गार म्हाका सोलोन व्हरूं सपाट मार्गार म्हाका ओळी णव पळया सपाट मार्गार म्हाका सोलोन ओळी णवाची आमी सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मानाच्या म्हज्या हातांतलो म्हाका निवार दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार कित्याक हांव तुका शरण येता हर एक सकाळी मागोवंक जाय हर एक सकाळी बोवा परमेश्वर उतर बरोवन घेया साम 143 वर्स 8 9 10 बरें वाचूंक जाय आमी कित्याक म्हळ्यार सर्वेस्परा हर एक दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार कित्याक हांव तुका शरण येता कित्याक दुस्मान आमच्या कुशीन येता आसा कोण आमचे शेजारी आमचो फ्रेंड भाव भयणी घोव न्ही हांव हर एक वेळार म्हणटा कित्याक देवसार हर एक घडये आमकां सकयल घालूंक आशेवन आसा आमी सकयल पडायचे म्हण ताची खुशी जावन आसा आज देव आमकां राखून व्हरता ह्या भाग्यवान हप्त्यांत आमी आसता आसतना भाग्यवानपणां जियोंक देव आमकां आपोवन आसा मगाचे न्हू आमी 40 दीस लागीं लागीं जाते आसा आमी जायते प्राचित उपास मागणें केलां खरें आज लागीं लागीं येता आसतना भाग्यवान हप्त्यांत आसता आसतना हे भाग्यवानपणां जियोंक आज देव आमकां आपण दिवन आसा पळया हे बापूरबायचे सांताची घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता कॅन्टिचो सांजुवांव हाच्या विशयांत आपूरबायचे एक घडीत हांवें वाचले म्हाका खुशी लागले आनी तूं थोडी घडितां अशी आसात की पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत आमकां म्हणटा गे आपूरबायचे उतार म्हणटा गे देवाचे पळया फर्स्ट पीटर चॅप्टर 1 वर्स 15 पळया बगर तुमकां आपण दिल्लो देव जसे भाग्यवंत तशेंच तुमी सर तुमच्या सालींत भाग्यवंत जाया पवित्र पुस्तके बरोवन आसा वळी 16 म्हणटा हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जायचे हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जायचे देखून तुमी भाग्यवंत जायचे भाग्यवंत जायचे आमी भाग्यवंत हप्त्यांत आसून अनेस्काळपणां अनैतीक संबंधान पडचे न्ही जसो देव भाग्यवंत हो हप्तो आमी नियाळोवंक जाय एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता एक सुमार तेंपा पयलें हे आवय तिच्या दोळ्यान ते दुकां गळोवन हुस्क्यो रडोवन बँड्रा कावन्सी आयल्या वेळार म्हणा लागली ब्रदर खंयचे कार पळयत आसतना म्हाका कार पळोवंक नाका दोळ्यान दुकां गळटात मात्र न्हय गे म्हजें काळीज फुटोन आसा म्हजें काळीज पिंजून गेला हांव खंयच्या कारार बसना टॅक्सीर बसना रिक्षार मात बसना असं आलें कित्याक जालें बाये ते म्हणाले ब्रदर आमकां आसता एकच तूं आमी एक फावटी पैण करून वेता आसतना आमची गाडी एक्सिडेंट जाली त्या एक्सिडेंटान म्हाका आनी म्हज्या घोवाक चड लागूना म्हजें धूव मरण पावलें तरणाटे म्हजें धूव 18 वर्साचें म्हजें धूव मरण पावलें ते घडीत म्हज्या काळजा भितर गोवन आसा म्हजें काळीज पिंजून गेला हर एक म्हाका फेब्रुवारीची सुमार 21 तारीख येता आसतना हर एक फेब्रुवारी 21 तारीख येता आसतना हांव खंय घरांतल्यान भायर वचना 4 वर्सां जालीं घरांतल्यान भायर वचना ब्रदर ते घडीत म्हाका विसरोंक जायना ना 4 वर्सां जावन खंयच्याय कारार हे टॅक्सीर हांव बसूंक ना म्हजें काळीज पिंजून गेला मगाचे ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत जेजूचो पाशांव आमी नियाळटा म्हज्या आनी तुज्या खातीर ताणें जल्माचे मार्ग केले म्हज्या आनी तुज्या खातीर तो कांटे समकूस सरसून घेतलो म्हज्या आनी तुज्या खातीर तो बरादी कुरीस ताणें उखल्लो मात्र न्हय केबडायो मुठी ताणें सगळे सोसून घेतले म्हज्या आनी तुज्या खातीर तो कालवार पर्वत पर्यंत गेलो हांवें आनी तुवें बाचाव जायचें म्हूण त्या खातीर आज इतलेंच म्हणटा गे आज देवसराक वयर उबार नाका तुज्या पातकांत वारी आज म्हज्या मोगाचें भाग्यवंतपणां जियोंक ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत तो जेजू आमकां आपोवन आसा एक घडी आमी एक ल्हानशे सांताची घडीत पळया कॅन्टीचो सांजुवां पोलंडेच्या काक्रो दिएसीच्या कॅन्टी म्हणल्या गांवांत एक देवूत गांवकार जोड्याक 1390 जून 23 वेर सांजुवांव जल्मालो प्रत्येक ताची थोडी घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता एक ह्या जाग जावन तो जियेलो ताच्या मात्र न्ही ताच्या हर एका जिवितांत दुबळ्या धाकट्यांचो अपरमीत मोग आसलो कोणीय दुबळी धाकटी पळयत आसतना ताचे मोचे आसले या शिव आसले कारण तांकां दितालो खाली पांयान तो चलोन येतालो म्हळ्यार तितली दुबळ्या धाकट्या थंय ताका एक बिरमोत आसली मात्र न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू तो
तवळ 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 रोमाक सुमार 4 पटी खाली पांयान तो गेला, खाली पांयान म्हळ्यार एक पटी रोमा वयच्यो 900 मायल्स जावन आसा, 900 मायल्स सुमार 3 पटी म्हणटा आसता, 4 पटी म्हणटा आसतना 3600 मायल्स तो खाली पांयान चलोन गेलो. थोडी घडीत हांव तुमकां सांगता. दुसरें एक पटी यात्री पळय वेता आसतना ताका लुटकारांनी लुटल्या वेळार आसले सगळे ताचे घेतले. लास्ट तो मुखार वेता आसतना त्या बॉल्सांत थोडे कॉयन्स आसले, थोडे कॉयन्स, आनी ते पळयले आनी परतून फाटी गेलो. त्या लुटकारान ते कॉयन्स दिले आनी म्हणा लागलो की म्हज्या बॉल्सांत आनी थोडे कॉयन्स आसा, हे हितून दवरा. त्या लुटकारांक टेन्शन जालें. लुटकारान चिंतले असलो अशें बागेवन म्हजी वस्तू आमी लुटला, हे सारकें न्ही. आसले सगळे सांजुआव तांणी फाटी दिले. मोगाचे न्हू, एक उदार मोण, एक उदार काळीज. हर एक घडी तो कश्ट करतलो, मांस खायनातलो, मात्र न्ही की धरणी तो न्ही तर प्राचिताची जिवीत सांजुआव प्रत्येक तरा आदारतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू, प्रत्येक तरान त्या स्वतर म्हणटा की प्राचीत करतलो. मागण्यान तो वेळा वेळ करचो, न्हीद इल्लीशी न्हीद काडटलो. ताची बापूरबायची तुमी खंय युट्यूबार वचून पळयल्या जाल्यार गुगलार सर्च केलो कॅन्टिसो सांजुआव, ताच्या विशयांत आज वाचा बरयकार. ताची थोडी गणितां इतले अपुरबायची लागली की थोडी न्हीद, धरणी न्हिदचे, मांस खायनातलो, प्राचित कर. जेजू मानता तशें तेणें जियोंक सुरू केलें. संवसारांतल्या लोकांक तेणें मागोवंक सुरू केलें. ह्या बागेव हप्त्यान म्हज्या मोगाचे न्हू, आमच्या जिवितांत हे मोठवे प्राचीत करूंक जाय. आनी माग्या सिर्फ प्राचीत करचे मात्र न्ही, देवाक मानता तशें ह्या दिसांनी आमी जियोंक प्रयत्न करया. जावं फुरो थोडी गणितां हांवें काल दनपारां म्हणलें, कित्याक म्हळ्यार थोडी गणितां आमची अशी आसात की आमी सगळें करता, बट भितर आसता गणितां भायर घालूंक नाका आमकां. जावं फुरो सकाळीं तो सांजचो उपास करता, वेजिटेरियन खाता जाल्यार थोडे वस्तू थंय आमी सांपड नासा. आज इम्पॉर्टंट त्या वस्तू तो आमी भायर येयचे, हे पवित्रपणान जिवीत जिवंक जाय. त्या खातीर पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 1 पीटर चॅप्टर 1:15 म्हणटा की बगर तुमकां आपोण दिल्लो देव जसे भाग्यवंत तशे तुमी सर तुमच्या सालींत भाग्यवंत जाया. आमची साल हे पवित्रपणाची आसा गे, आमची साल भाग्यवंतपणाची आसा गे. आमची साल आज देवाक मानता तशी जावन दी. आमची साल आज नितळ काय जिवीत आमी जिवया, ह्या भाग्यवंत आमच्या कुमसा जावया, प्राचीत करया. कोणा लेगीत दुस्मान काय आसा, इवन कोणा लेगीत आज विरोधपण आसा, जावं फुरो वायट आदार ते आसे, तुज्या आवय बापायक भाव भयणीक आज फसयते आसे, उतराद्वारी जावं फुरो खंयच्याय रितीन आज पश्चाताप करया. एक नवे जिवीत जिवन आज सोम्या लागीं आमी मागया. आमेन. प्रत्येक तरान ह्या गायरांत भाग घेवया. एक लाईव्ह टेस्टमनी उरले टेस्टमनी आमी आयकुया. तुझे सोमिया जीवित स्वाडायता, उतर तुझे दुनिया जीवित सुफळ करता. उतर तुझे सोमिया जीवित स्वाडायता, उतर तुझे दुनिया जीवित सुफळ करता.
सासो जीव दिवचे उतर भोमोगाचे आत्मिकान बांदोचे उतर सोम्या तुझे दैवी तुझे मार्सेलीन पायस डिसोजा हांव वेंगुर्ला गांवची. जेन्ना म्हाज्या घरार बेणी पडली आनी म्हाजे तकलेर घा पडलो, म्हाका बांबोळे व्हरोंक हाडले गाडी. पूण हांव भियाली. हांव थंयसून म्हटलें कितें भायर पडोन हांव एकदम भियान भायर पडली आनी म्हाज्या रगात तोंडांतल्यान येवंक लागले. तेन्ना म्हाका जायतो लोक व्हरोंक येयलो, पूण हांव बरे भाशेन त्या हॉस्पिटलान वचोन बांबोळेक वचोंक ना, पूण प्रायवेट हॉस्पिटलान गेली. पूण हे प्रकाश ब्रदरीचे वांगणे आयकलेलें, पूण हें आयकोन हांव जायती बरी जाली. आनी खंय वचोंक जाय हें म्हाका खबर ना, पूण हांव वचोंक खूब दीस आशेताली. म्हाका मेळोंक ना आसलें, पूण आतां मेळ्ळें. जेजू हांव आर्गात दिता आनी वंदन दिता तुका. महिमान तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव युजीन. हांव USA उलयतां. हांव म्हज्या दुवेची जोलिनाची साक्स दिवंक आशेतां. ताच्या फायनल एग्जामांत तें MD स्टुडंट. ताच्या फायनल एग्जामांत लास्ट म्हयन्यांत बरे मार्क्स काडून पास जालां. ताका मस्त एग्जामाचें भंय आसलें आनी नर्वस जातालें. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन आनी ताच्या टिमा कडेन मागूंक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडिल्लें. लास्ट म्हयन्यान ताचें रिजल्ट आयिल्लें आनी तें बऱ्या मार्क्सान फस्ट एटेम्प्टांत पास जालां आनी आतां रेसिडेन्सी करून आसा. देवान म्हाका केल्ल्या वर्त्या उपकाराक हांव ताचो काळजांत उपकार बाबुरतां आनी तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया. 5 बासून आम्ही सगळे उसारया आणि प्रत्येक जण 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया वेळा. Psalm chapter 34 verse 17. नीतिवंत मनशां उलो मारतात, सर्वेस पोर्तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या दट्टाचो बरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 22 verse 5. तुका तांणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी, तुजेर तांणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशीत जाले ना. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या दट्टांक तो जैताचो मुकुट दिता. Psalm chapter 29 verse 11. सर्वेस्पर आपल्या परजेक सकत दितालो, सर्वेस्पर आपल्या परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतालो. हॅलो ब्रदर, गुड मॉर्निंग. मुगेले चेड्याची साक दिवंक आशेता. मुगेले चेड्याक कामा पासता मागत आसलें 3 वरांचे आराधना पासत. हांव आयकत आसा, चुकयनासतना ते आराधना टायमार हांव मागत आसलेलें. मुगेले चेड्याक काम फावो जालां वायलेनाचेर. आतां तो काम करता, तो बरो आहा. आनी जेजू कारगां तुका, जेजू वाखाणी तुका. आनी म्हजी दुसरी साक, हांव घरा वयता आसतना मातशें भिरांत दिसताली. हांव कुयीट काम करता. घरा वयता आसतना देखून हांव बरे भाशेन पावलें आनी परतून कुयीट येता आसतना बरे भाशेन पावलें म्हूण जेजू कारगां दिता. आनी मुगेल्या घोवाच्या पासत हांव साक दिवंक आशेता. तो बरोबर नासलेलो, आतां मातशें सुमराचो आसा. जेजू कारगां तुका, जेजू महिमा तुका, जेजू आखाणी तुका. सगळीं चिंतलेलीं कामां जालीं म्हूण हांव जेजू कारगां दिता. आमी आमच्या पासत मागलेल्या टिमीक आनी ब्रदराक देव बरें करूं म्हणून मागता.
प्रेस लॉर्ड हांव कडे घालता उलयतां. हांव दोन म्हजे टेस्टमनी दिवंक आसता आनी म्हाका दोन हप्त्यात हांव कटियेन पोटान दूख आसली. वकात कोणी गुण जावन येतलो वरवीं हांवें डिवान मार्शी ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वॉर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव कंटिन्युअसली तिनी वेळारी मागताली. आतां म्हजी पोटाची दूख संपूर्ण गुण जाल्या. थँक्यू जिजस, प्रेशियस जिजस, अडोर जिजस. म्हजी दुसरी टेस्टमनी म्हजी बाबाची. ताणें तो कोट्याक जागो खाण गेलो. 7 वर्सां हांव रिजिस्टर करूंक ट्राय करतालो. ते रिजिस्टर जावन मेळनासले वरी आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी तांणी वॉर्ड ऑफ गॉड दिलें. आनी कंटिन्युअसली मागतालें हांव. आनी लास्ट इयर 2023 ब्रदर प्रकाश भिकारना काटे रेतिरेक आयिल्ल्या वेळार ताणें अशें अनावन्स केलें की एकल्याक 7 वर्सां हांव प्रॉपर्टीचे प्रॉब्लेम आसले आनी ते आसतावन ते सगळे सॉल्व जाताले म्हणून आमी ते तक्षण क्लेम केले ते आमकां म्हणून आनी आमी कंटिन्युअस मागताले आमी तिनी वेळारी. आतां ते जाग्याचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाले आनी जागो रिजिस्टर कर मेळ्ळो. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या देनी देवाक काळजांत हांव अर्घ दितां. थँक्यू जिजस, प्रेशियस जिजस, अडोर जिजस. आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी ब्रदर प्रकाशाक बरें मागता. थँक्यू जिजस, हालेलुया, आमेन. इकडे आमच्या हात मिळते दोरी आमच्या मगच्या माग्या मगळा जेजू प्रत्येक तरान ह्या बागेवर थपत्यान तुझ्या कष्ट मरणाचो पाशाव नियाळटा आसतना म्हजे काळजाचे घाय तूं पेकय. वायटतान म्हाका निवार. दैवी सक्त्यान म्हाका तूं बोर. सर्गीच्या ग्रेस्क्यान म्हाका बोर. तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर. निवार वायटतांव, निवार बनगणितांव काकूत म्हजी कर म्हणून तुझ्याले परत मागता आसतना आज माग्या. प्रत्येक तरान डिप्रेशन गेल्या खातीर माग्या. प्रत्येक वेंटिलेटर ICUंत हांतुरणार असल्या सगळ्या पिडेस्तान जेजूच्या समर्पण दिवया. माग्या म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक मानसिक पिड्यान वळवळतल्या हर एकल्या ल्हान भुरग्यांक आमी सुमेचे ते समर्पण दिवया. माग्या प्रत्येक तरां आज खंयच्या पिड्यान कश्टांतल्या हातागले काम पोवता पावना कश्टांत असल्या जण खातीर माग्या. बापा जेजूच्या नांवान आज हांवें मागता सर्गीच्या दैवी सक्तीन आमकां भर. तुझ्या कृपेन, तुझ्या देणान, तुझ्या फळान, तुझ्या दैवी सक्तीन आमकां भर म्हणून आमी तुझ्याले परत मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या बागेवन थपत्या ह्या बागेवनपणान जिवीच्यो तू जेजू म्हाका आनी तुमकां जण एकल्या आपोवन आसा. ताची काकूत ह्या दिसांनी अनुभव चड आनी चड मागणी करया. सेवे साखरेंत आमी भाग घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Good evening, Brother Prakash. I am from Dombivli and I wish to give testimony in regards to the favors that I have received for myself and my sons, and I ask forgiveness to our Lord Almighty for the delay in giving the same. My elder son was jobless since 2018 due to some misunderstanding at his workplace. Though he is very confident about getting a job, nothing seemed to have worked out, due to which his confidence level shattered. And then he was getting into excessive smoking and even started with drugs. Moreover, when COVID struck, situation got worsened. After some help taken for him in regards to his bad addiction, things are better now. After almost trying, he has managed to get a job since Jan 2023. My younger son, after he graduated with MBA course in travel and tourism, nothing seemed to have worked initially. In his case too, when COVID struck, the travel industry was affected and he too was not able to get the job that he was seeking in that same industry. He therefore changed his line of job and switched in logistic field. After appearing for a short course of 3 months, he finally got a job in 2021 January. Since then he has been working. He has also got a job overseas and has joined lately this month. Request prayers for him so that he gets set in his new job. Since I started attending Brother Prakash's Divine Mercy Hour from 3 to 4 p.m. every day since COVID and with the word of God given by him, I kept repeating the same almost every day during the troubled times. Today both my sons are working and I thank God for his mercy on them and that they both may understand his plans for them and also acknowledge his blessings. I also thank Brother Prakash and his team too and pray for all that service that they are doing for all the people who reach out to them for seeking God's blessings.
Thank you. हॅलो एवरीवन, हांव मुंबयेंतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. तशेंच साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक माफी मागतां. म्हज्या दुवेक 10th 80% मार्क्स मेळ्ळे, पूण त्या पर्संटेजा वयर ताका टॉप मोस्ट कॉलेजींत सायन्सांत एडमिशन मेळचें साध्य नासलें. त्या देखून हांवें जेजू लागीं मागलें आनी बसयलें की ताका टॉप मोस्ट कॉलेजींत सायन्सांत एडमिशन मेळ्ळ्यार हांव साक्ष दितां म्हणून. आनी जेजून म्हजें मागणें आयकलें आनी ताका टॉप कॉलेजींत सायन्सांत एडमिशन मेळ्ळें. त्या देखून हांव जेजूक अर्गां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक आनी सर याजकांक हांव ऋणी जावन आसां, कित्याक हर एक दीस तुमी दिवची सेवा कितेंय पाटी आशें नासतना आमकां देवा लागीं हाडूंक प्रयत्न करतेत आसात. गॉड ब्लेस यू एबंडंटली ब्रदर प्रकाश, युअर फॅमिली अँड युअर टीम. प्रेज द लॉर्ड. हांव अंजली डिसोजा बेंगलोरांतल्यान उलयतां. हांव ब्रदर प्रकाशान टिमाक एक वर्सा पयलें पिटिशन घाल्लें. आमचें घरचें काम सुमार टायमा पयलें रावून गेल्लें. काम मुखार जायनासलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें डेली रिपीट करून मागोवंक सांगलें. आमी कुटुंब समेत ते प्रार्थना करते करते घराचें काम कंप्लीट जालें. आमी घर ओपन करून घरा भितर बरे तरान आयल्यात. हांव देवाक धन्यवाद सांगता. आराधन करता ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. हांव दुबयतावन उलयतां. पयल्यान पयलें म्हज्या जेजू लागीं हांव माफ मागतां, कित्याक हांवें टेस्टिमोनी दिवंक डिले केल्ले खातीर. म्हजी टेस्टिमोनी ही जावन आसा. आमी हांगा दुबय वस्ती करच्या घराचें रिन्यूवल जावंक आसलें. सुमार 6 म्हयने घरच्या ओनरान आमकां मस्त सतयल्लें. तवड हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. ब्रदरान दिल्लें देवाचें उतर आमी सगळां आमच्या सांजेच्या मागण्या वेळार आनी मोदें मोदें उसारतलें हांव. आमी हें देवाचें उतर रिपीट करूंक सुरू केल्ल्या दिसा तावन करेक्ट 13व्या दिसा आमचें घरचें रेजिस्ट्रेशन बऱ्या रितीन जालें. खंयचीच अडकळ नासतना तें त्या दीस जालें. त्या खातीर म्हज्या सोम्या जेजूक हांव अर्गां दितां. होगळाप आनी मान आनी महिमा तुका फोवो जेजू आतां आनी सदांच घाल. म्हजी दुसरी टेस्टिमोनी जावन आसा. म्हजो भोवोची त्याच टायमार विजीट विजार आयिल्लो. तशें तो काम सोदून नासलो आनी ताची विजा मुक्दवच्या पयलेंच ताका एक बरें काम जालें आनी तो बऱ्या रितीन आतां काम करूंक आसा. तशेंच ताचो दिसपडटो ग्रास आनी ताची कुटुंबा जिवीत बऱ्या रितीन चलोवंक आदार दिल्ल्या जेजूक अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू. हालेलुया.